आसगांवच्या रस्त्यां खातीर थळाव्यांनी बरेच त्रास सोशिल्ले। ताच्या उपरांत हो जो रस्तो आशिल्लो हो डांबरीकरण जाल्लो। पूण आयज आमी हांगा आसगांव जो दत्तात्रय देवूळ आसा थंय हांगा PWDचे जे काम आसा उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्या खातीर हांगासर रस्तो खणिल्लो आसा आनी हांगा PWDची जी पायपलायन घालपाचें काम हांगा चालू आसा। खूब पायपलायन फुटला ती रिपेर खंय तरी जावपाकूच जाय। पूण आयज आमी खंय तरी जे आमचे PWD मिनिस्टर आशिल्ले तांच्यांनी सांगिल्ले की एकदा डांबरीकरण जाल्या उपरांत हे जे रस्ते आसा हे परत फोडचे ना। पूण तरी आसतना हांगा आमकां परत जी परिस्थिती पयली आशिल्ली तीच हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा। हांगा परत एकदा डांबरीकरण जाल्लो रस्तो जो आसा हो फोडिल्लो आसा। पूण आतां आमी हाचेर PWD जे मंत्री आसा ते हाचेर कितें कारवाय करतले हे आमकां पळोवपाची गरज आसा। पूण हो जो रस्तो फोडला ह्या खातीर हांगासरले जे थळावे आसा तांकां बरेच त्रास सोंसचे पडटा। तशेंच ही उदकाची पायपलायन हांगा फुटिल्ल्या कारणान हांगासरले जे थळावे आसा तांकां प्रॉपर जे उदक आसा हे तांकां पिवपाक मेळना। सो जाता तितले बेगिना हांगा जे ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी हांगा लक्ष दिवन ही जी पायपलायन हांगा फुटल्या ही रिपेर आयज जातले अशें तांच्यांनी आमकां सांगलां। पूण अशें जेन्ना डांबरीकरण जाल्या उपरांत जे रस्ते खंय तरी फोडटात तांचेर कारवाई करपाची गरज आसा।